वास्को पुलिसांनी बुधवारा सांजे एका क्लबाचेर धाड घालून 6 जाणांक जुगार खेळटात म्हणून आरोपावेल्यान अटक केली। तांचेकडच्यान 4.5 रुपया रोख आनी जुगाराचें सामान पुलिसांनी जप्त केले। जुगार चलता तो क्लब मुरगांवच्या एका आदल्या नगरसेवकाचो। जुगार, डान्स बार आणि शिंदळकी सारकिले गजाली आड हाली पुलीस बरेच एक्टिव्ह जाल्यात। वास्कोतल्या एका क्लबात जुगार चलता म्हणून पुलिसांक कळ्ळे। तांणी क्लबाचेर धाड घालून भौशीक जुगार कायद्या खाला 6 जाणांक अटक केल्या। चार्ली फर्नांडीस, युसुफ मोहम्मद, श्याम छेत्री, विद्यासागर सक्सेना, मोहम्मद अली सय्यद आणि मिंगेल डिसोजा असे 6 जाणांक धरले। अटक जाल्ल्या सगळ्यांक उपरांत जामिनीचेर सोडले। मुरगांव पालिकेच्या आदल्या एका नगरसेवकाचो ह्या क्लबाकडेन संबंध आसा म्हूण सुत्रां उलोवन दाखयतात। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर दिशांत परब। म्हापशा पार्किंगाचो प्रस्न सोडोवपाचे दिशेन पालिका पावलां मारता। सिने अलंकार थिएटरा कडेन आशिल्ल्या पालिकेच्या प्लॉटांत 6 मजली पार्किंग टॉवर बांदपाचें पालिकेन थारायलां। हो प्रकल्प पालिकेक परवडटलो आनी ताचो जाय तसो उपेग जातलो अशें पालिकेचें गणीत। म्हापशा सध्या पार्किंगा खातीर सारकी सुवातच ना, ताका लागून नित्याक ट्रॅफिक जॅम जाता। म्हापशे पालिकेन शारांतल्या पार्किंगाच्या प्रस्नाचेर उपाय काडपाचे दिशेन आतां यत्न सुरू केल्यात। सिने अलंकारा फाटल्यान पालिकेच्या 47 चौखण मिटराचो प्लॉट आसा, ताचो सध्या उपेग जायना। हे प्लॉटाचेर 6 मजली पार्किंग टॉवर उबारपाच्या पालिकेन थारायला। प्रकल्पाचो खर्च 60 लाख जाव येता। पालिकेकडेन वापरूंक नाशिल्ले निधींतले 45 लाख आसात। हो पयसो परत सरकाराक दिवचे परस पार्किंग प्रकल्पान घालतले। प्रकल्प बरो चलतलो आनी पालिकेचे पयशे उबे जातले असो नगराध्यक्षाचो अदमास। आनी 6 लेवलचो कन्सिडर केलो जाल्यार 24 गाडयो हितून पार्क करपाक मेळटल्यो। 47 स्क्वेअर मिटरचे एरिया एकदम फिजिबल जावं शकता। 60 लाखची इन्वेस्टमेंट जो 3-4 वर्सां भितर रिकवर जावं शकता। स्कीम अशी आसा की म्युनिसिपालिटीचो जागो म्युनिसिपालिटीच्या फंडांसून 61 लाख इन्वेस्ट करून आमी तयार करता आनी मागीर तो प्रायवेट ऑपरेटराक चलोवपाक आनी मेंटेन करपाक दिता। म्हणजे फॅसिलिटी तयार करून जशें आमी पे पार्किंग टॅक्सी स्टँडाचेर केला, पण ते फक्त 1 लेवल म्हणजे ऑफ स्ट्रीट पार्किंग, हांगा मल्टी लेवल पार्किंग तशेंच कॉम्पिटिटिव्ह बिडिंग जातले। पणजे अशे तरेच्या पार्किंग प्रकल्पाचो विचार चल्ला। म्हापशेचो प्रकल्प जालो जाल्यार अशे तरेचो हो गोंयांतलो दुसरो प्रकल्प आसतलो। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर श्याम सुंदर फट्टे। भारत आनी धेंपो स्पोर्ट्स क्लबाचो खडेगांत मिडफिल्डर क्लिफर्ड मिरांडाक ह्या वर्साचो दिलीप सरदेसाय खेळां पुरस्कार बिरेस्तारा भेटयलो। फुटबॉलांत फुडार घडोवपाक जाय जाल्यार ल्हान वयांतच भरपूर कश्ट घेवंक जाय असो सल्लो क्लिफर्डान भुरग्यांक दिलो। राष्ट्रीय खेळा दिसा जाल्ल्या ह्या सुवाळ्याक उपमुख्यमंत्री फ्रांसिस डिसोजा, खेळा मंत्री रमेश तवडकार, सर्गेस्त दिलीप सरदेसायाची घरकान्न नंदिनी सरदेसाय, खेळा संचालक VM प्रभुदेसाय हांच्या हस्तुकीं क्लिफर्ड मिरांडाक पुरस्कार भेटयलो। It is proved now by Clifford that if you are consistent with your performance, if you are consistent with your training, with your hard work, it can really deliver goods for you. भुरग्यांनी मन लावन फुटबॉलाचे ट्रेनिंग घेवचे असो उलो क्लिफर्डान मारलो। Just say something that I will request most of the guys, say footballers, most of the boys to take up football as it's a very short profession, it's a very short career, but it's an exciting one and it's worth living for and playing for. आदलो क्रिकेटर दिलीप सरदेसायची घरकान्न नंदिनी सरदेसायान भुरग्यांक मार्गदर्शन केले। As Dilip used to say, it was the 3 Ds that were important: determination, discipline and dedication. That is what sports is all about, and I'm sure, as just Clifford has said, he exemplifies these values. शिस्तीन खेळप खूप महत्वाचे असो सल्लो फ्रांसिस डिसोजान दिलो। आणि बरो प्लेयर जावपा जाव हांगासर खूब भुरगे येयल्ले आमना हेका बरो प्लेयर बेश्टो जायना, ताका सॅक्रिफायस खूब आहा। तेन्ना सोरो सोडचो पडटा, लेट नायट सोडचे पडटात, मस्ती सोडची पडटा, हे सोडपाक जाय आनी तुवें विचार करपाक जावो की आपूण क्लिफर्डा सारको जातलो जावंक आनी आमचे गोंयान बरे फुटबॉलर जाले। ब्राह्मणन सांकवालकर आहलोय आनी हांव सदांच ब्राह्मणन सांकवालकरचें उदाहरण दिता, डिसिप्लिन। खेळा संपादक नीरज प्रभू आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट देवेंद्र गावकार प्रुडंटा खातीर। हाथी घोडा पालकी जय कन्हैया लाल की पद गायत बिरेस्तारा भुरग्यांनी तरणाट्यांनी दहीहंडी फोडली। गोंयभरच्या शाळांनी, कॉलेजींनी तशेंच लोकांनी एकठांय येवन अष्टमी निमतान दहीहंडीच्यो कार्यावळी दवरिल्ल्यो। दहीहंडीच्यो आतां कितल्योश्योच सर्तीय जातात। पळयात गोंयकाराची अष्टम।
गोविंदा रे गोपाळा यशोदेच्या तान्या बाळा गोविंदा रे गोपाळा गोविंदा रे गोपाळा आला रे आला गोविंदा आला गवळ्याच्या बोरीनं जरा मटकी सांभाळा आला रे आला गोविंदा आला गवळ्याच्या बोरीनं जरा मटकी सांभाळा गोविंदा रे गोपाळा गोविंदा रे गोपाळा आला रे आला गोविंदा आला गवळ्याच्या बोरीनं जरा मटकी सांभाळा आला रे आला गोविंदा आला गवळ्याच्या बोरीनं जरा मटकी सांभाळा टेन्शन नाही लेता ये बंदा किती पण उंचावर बांधा टेन्शन नाही लेता ये बंदा किती पण उंचावर बांधा हे ना करायचा नाही औंधा आला 10 थरांचा गोविंदा गोविंदा रे गोपाळा यशोदेच्या तान्या बाळा गोविंदा रे गोपाळा गोविंदा रे गोपाळा तुझ्या घरात नाही पाणी घागर उताणी रे गोपाळा घरात नाही पाणी घागर उताणी रे गोपाळा हे हलकी बोलते भित्तर तारा तालावरी डोलती गोविंद गोपाळा दुधाचा काला हंडीवर आमचा डोळा दह्या दुधाचा काला हे नाद करायचा नाही औंधा आला 10 थरांचा गोविंदा